Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशव्यान तुका रेसच्या आदी तुझी म्हाका वळख असली. तू जल्मोच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. John chapter 15 verse 16. तुम्ही म्हाका विसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसून काडल्यात. तुम्ही बायसर वचून फळ दिसे, उरचे तसले फळ दिसे म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुम्ही मागता ते सगळे तो तुमकां दितलो. Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो, तुजे नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. Matthew chapter 14 verse 16. पूण जेजून तांकां जाप दिली, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया. John chapter 15 verse 5. वय हांव दाखवाल आनी तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक तुमी म्हजे विणे कांयच करूंक शकना. John chapter 10 verse 10. सोर येता फकत सोरूंक, जिवीशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळ्ळो म्हूण, बरोवन वमतोच्या मापान ते मेळ्ळो म्हूण. Psalm 121. इस्रायेलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळे दिता, सरस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांचो सरस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.